गोंयांत नाफ्ता आशिल्लें जहाज आडिल्ल्यान विरोधकांनी बोवाळ घातलेलो. सरकार आनी सरकारांतल्या मंत्र्याचो तातूंत हात आशिल्ल्याचोय आरोप तेन्ना विरोधक करताले. गोंय सरकारान त्या जहाजांतलो नाफ्ता मुरगांवानच आशिल्ल्या बेन्झोप्लास्ट आस्थापनाच्या टाकयेंत सांठयल्ल्यान गोंय सरकारांतलोच मंत्री थळावो आमदार ताका विरोध करपाक लागलो. तांणी आपलो विरोध कायम दवरिल्ल्यान मुरगांवांतल्या हेर आमदारांनी मुखेलमंत्र्यान जहाजांतलो नाफ्ता खाली करून गोंयकारांचेर आयिल्लें संकट पयस केल्ल्या बद्दल मुखेलमंत्र्याक आदार दितना विरोध करपी मंत्री थळावो आमदार मिलिंद नायकाच्या विरोधान गेल्ल्यान मंत्री मिलिंद नायकाक राग आयला. तांणी सरळ मंत्री माविन गुदिन्होचेर आरोप केल्यात. मंत्री मिलिंद नायक आनी ताचे कार्यकर्ते म्हणटात, माविन हांगा रावना. माविनान आपलो मतदारसंघ सांबाळचो. ताका जाय जाल्यार तांणी आपल्या मतदारसंघांत नाफ्ता व्हरोन दवरचो. तशेंच आमी माविन गुदिन्हो सारके वेगवेगळ्या राजकीय पक्षाचे आपल्या सोयी प्रमाण कोट बदलनात, असो चिमटोय काँग्रेसींतल्यान भाजपान आयिल्ल्या मंत्री माविन गुदिन्होक मंत्री मिलिंद नायकान मारला. वास्कोचो आमदार कार्लोस आल्मेदानय मुखेलमंत्री सावंतान जहाजांतलो नाफ्ता खाली केल्या बद्दल मुखेलमंत्र्याचे आभार मानल्यात. पळयात भाजप सरकारांतल्या मंत्र्यां मदीं नाफ्ता प्रकरणा वयल्यान चलिल्लो वाद. I fully back the decision taken by Honorable Chief Minister as far as storing naphtha at benzoplast tanks, Ganesh benzoplast tanks, simply because it is a right thing to do. Na hui urtale naphtha doryan udetle pani hui dorpa shekta. What was that storage tank built for years ago or to store naphtha? No, heje फुडें नाफ्ता कितलेच पाटी स्टोर जाले, वचपाचे तेन्ना दुसरे लोडिंग केले, दुसरे बोटीर गेले भायर. अमोनिया टँक्स थिंगा आसा. मातशें तूं सकयल देव सिटीन आमचे पेट्रोलियम टँक्स आहा तेन्ना हे कोणें आवाज उठोवना. कितें आवाज उठयता? इट्स ऑल पॉलिटिक्स. सो पीपल शूड नॉट फॉल प्रे टू पॉलिटिक्स. सेफ्टी लोकांची पळोवपा जाय म्हूण वयल्यान आमी कॉंग्रॅच्युलेट करपा जाय आमचे मनादीक मुखेलमंत्र्याक की आनी MPT चेअरमॅनाक की नालिनी जी डेंजरस कार्गो घेवन ड्रिफ्ट जावन दोनापावल गेली इतले बेगीन तेजो सुटावो केलो म्हणून वयल्यान आमी ताका कॉंग्रॅच्युलेट करपा सुवातेर आमी वयल्यान तेजेर पॉलिटिक्स करता हें सारकें ना. दिताले मागीर आपल्याला चिंतचें पडटलें. मागीर खूब जाण आसा सांगपाक एवेलेबलच आसना म्हणून कोण आमदार बी पार्टीकूय सांगचें पडटलें. तशे विशय आहाय. उलत लाल खूब आहा. एक्चुअली जनतेचें काम इम्पॉर्टंट आहा. म्हाजें स्टेटमेंट रायट फ्रॉम डे वन अख्ख्या गोंयान खंयच घालप ना. मोवीन म्हणटा सडार घातले बरी केली म्हणटा. आतां मातशें मोविनान सड्यार येवन पळोवचें खंय घातला ते. आमचे एक दोनशे लोक दिता ताका पळोवपाक आनी येवचे सड्यार येवन पळोवची खंय घातला ती आनी गणेश बेन्झोप्लास्ट कशी आहा आनी ती लायन खंयच्यान वयता आनी खंयच्या कंडिशनान वयता. ओके. आनी शेतकारांनी म्हटलें की 5-6 फावटी पयलीं घातली बरें आमकां इन्फॉर्मेशन दिलें तेणी. अशी इन्फॉर्मेशन दिली जाल्यार लोक हिता खातीर मिलिंद आनी आमचे BJPचे भारतीय जनता पार्टीचे मुरगांव मतदारसंघातले सगळे कार्यकर्ते आनी वोटर्स तूं म्हाका म्हटलें की काही भाजपचे विरोधान उलोवपाक लागले. मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान भाजपच्या विरोधान उलोवचें ना. बेश्टे भाजपाचे वयल्यान कवर घालून सद्या कोण येयला पळय ते भाजपाच्या विरोधान उलोवंक शकता. वयल्यान कवर म्हणून येता भाजपाचे. हांगा मुरगांवान आहा पळय ते ओरिजिनल भाजपच सगळे. आनी हे उलयला पळय अगेन्स्ट पळय ते सगळे भाजपाचे कवर घातलेले. कवर घालता ते जाय तेन्ना काडटा. परत घातलो काडलो. थंडी गरमी लागता ते प्रमाणे स्वेटर घालपाक काडटा आसता पळय तशें भाजपाचे घातलेले ते केन्ना काडी तेचो नेम ना. तेंच्यांनी उलयला आसतले. आनी सगळ्यान म्हाका बरें दिसलें म्हणपाक आतां वायट म्हणप ना ते उलटें उलयचें म्हणलें की मोविन गुदिन्हान कॉमेंट दिला. कित्याक म्हणून ते गणेश बेन्झोप्लास्टान घातला तेमाचें कॉंग्रॅच्युलेशन. म्हणजे वेसल काडली तो पणजे रावता पळय थंय लागीं आसली ती काडली म्हणून कॉंग्रॅच्युलेट केला आसतलें. तो रावता पळय थंय लागींच रावता ते काडले म्हणून कॉंग्रॅच्युलेट केला आसतलें. आनी ते कॉंग्रॅच्युलेट करून हांगा घातले. मागीर खंय वता फोंडाक ते आमच्या जनतेक कळपाक बरें सड्याकारांक सगळ्यांक. आनी तेच्या वांगडा सड्यावयले कोण नाचता पळय तांकां हे मान डिसिजन सारकें येयला. ते डिसिजन दुखला आसतलें कोणाक मिलिंद नायकाक दुखला आसतलें आमदार म्हणून स्थानीक आमदार. म्हाका दिसता CMान मिलिंद इंटू कॉन्फिडन्स आनी ताका मिलिंदाक सांगपा येता ते ऑप्शन कांय ना. सो वी हॅव टू डू दीस. तो गिरीश बाब म्हणटा पळय की हेणी हाडल्या म्हणून आमच्या मंत्र्याचेर जो आरोप करता पळय त्याच्या काँग्रेस गव्हर्मेंटान हे टाकी हाडल्या. तेचो काँग्रेस गव्हर्मेंट आसलेलो तेन्ना 2009 हेंच्यांनी स्टोर केला. आमकां कोणाकच कल्पना दिवना. तेचेर बालन बाबा आसा आमचो तो कितें म्हणटा ही सेफ आहा म्हणटा. तो सेफ म्हणना. सेफ म्हणना कित्याक
कारण ते सेफ ना, ताका दिसता सेफ आहा म्हणून तेणी मातशें सकयल देंवपाचें आनी पळोवपाचें. हेच्या 6 म्हयन्या पयलीं ती नाफ्ताची जी वाहिनी येता पळय ती फुटलेली आनी ती गजलेल्या स्थितीन आहा, ती केन्नाय फुटतली, ताका इन्सुलेशन टेपूय ना, ती फुटलेली आहा, ते कोणूच पळयना. आनी माविन म्हणटा की सेफ आहा म्हणून. माविनाक जर इतलीच गरज आहा जाल्यार माविनान ती काडपाची आनी आपल्या हितून व्हरपाची, आपल्या मतदारसंघान व्हरपाची. आमकां हांगासर नाका. बालन आसूं, शेखर हडपकर जावं, जाल्यार ते आनी भावना भोसले आसूं, आमचो मुरगांवचो नगराध्यक्ष आसूं, ज्ञानदीप, हांकां सगळ्यांक तेणी कामाक दवरल्या. तसोच गिरीश चोडणकर हो तेजे कडेन कामाक आसा, संकल्प आमोणकर हो तेजे कडेन कामाक आसा, आनी आतां नवे एम्प्लॉय जाल्लो आहा तो मावीन गुदिनो आहा. हे आमी सहन करचे ना. माविनाक जर जाय आपल्या हितून व्हरपाचें. ड्यू टू ऑल रिस्पेक्ट आमचे हांगासर मुरगांवच्या लोकांचे डिसिजन घेवपाक मुरगांवच्या जनतेन आपलो आमदार निवडून दिला आनी तो मुरगांवच्या जनते खातीर वावरता. आमी ह्या पार्टीचे मनीस आसा. थिंगासर म्हणटा देश पयलीं, पार्टी सेकेंड आनी लास्ट. आमी ते माविन गुदिनान याद दवरपाची, काँग्रेसाची विचारधारा हांगासर चलोवपाची न्हू, अशें खणखणीत आमचे ताका आन्सर आसा. तेणी हेच्या फुडें असले कसलेच मुरगांवचे जनतेक आहा न्हू तेज्या खातीर मिलिंद नायक समर्थ आहात आनी भाजपाचे कार्यकर्ते तशे मुरगांवकार. हांव एक मुरगांवकार म्हणून सांगता, आमकां ह्यो नाफ्ता हांगासर नाका, हेच्या फुडें टाकीत काडून उडयतले. तेचेर आमी मुरगांवकार हेच्या खातीर कोर्टान गेल्लेले आहात. आयज तेची सुनावणी आसतली तेन्ना हेंच्यांनी बेश्टी फालतू बडबड करची न्हू, खंयची पॉलिटिक्स करपाची न्हू. तूं भाजपाचो आमदार, भाजपाचे आमदारकी करता ताका सपोर्ट करपाचो. हे गुंड मावल्या वांगडा लागून आमकां हांगा दादागिरी करपाची न्हू. आनी ही दादागिरी मुरगांवकार सहन करना. तुमकां जाय व्हरा, तुमच्या हितून व्हरा. तुका जर इतलीच सेफ दिसता दाबोली व्हर, जाल्यार तूं रावता पणजे, तुका मुरगांव तालुक्याचें काय पडलेलें ना, तर पणजे व्हरोन दवर. तुका जाय तूं कर, आमकां तेचें कांयच ना. पूण हे संकट जें हाडलां तें काडपाचें. आनी म्हाका दिसता हितून माविन गुदिनाचो सक्रीय हात आहा म्हणून तो हे उलयता.